समस्तांग देवबरोधी स्मक्ता कथा दाईज पैलोंकड़ो वेवेंसला काणी सच का सामना काणीकार वल्ली क्वाड्रस अजिकार सच का सामना बिल्कुल सत्य वाव आणि दोनच सवाला तुझे आणि एक करोड रुपया मध्ये सालभर भरल्या शंभरां वयर प्रेक्षकांच्या थाळ्यांच्या आवाजा मोदेंच राजीव खंडेलवालान उसाळणी केली. हांव मात गमिल्लो मात न्हय एक तरासो अप्रदी जिनोस म्हज्या तोंडारासो लिपोवंक प्रयत्न करतलो. एक करोड जिनी सारून सयत जायत्यांक कमावंक असाध जाल्लो ऐवज थोड्यास घडयांनी जोडूंक पावसो अवकास म्हज्या नशिबाच्या दारार उबो आसलो. संवसारांत बरें या वायट म्हणलें वेळा काळाचेर आसता. सर्व क्षणीक जें सासणाक जावन आसा तें जैत आनी जीक देखून हर एक स्थितींत म्हाका जिखूंक आसलें. तोच म्हज्या जिणेचो शेवट. हो संवसार फकत जिखतेल्यांक वा जिखलेल्यांक मात्र उडास दवरत शिवाय सोलवल्ल्यांक न्ही. हें म्हजें चिंतप आनी हिंस म्हजी तत्वां जावन आसली. म्हाका हे दळस पॉलिग्राफ मशिनाक खवोवन कांय पन्नासां वयर सवालां विचारून जाल्लीं. तांतलीं कांय 21 सवालां भोवशा परत विचारूंक आसलीं कॅमेरा समोर आनी हांवें सतच विचारूंक आसलें जें सत म्हज्या पॉलिग्राफ तपासणे मुखांत मशिनान समजिल्लें वा पार केल्लें. कांय सकाळीं तांव न्हू स्टुडियोंत सच का सामना कार्याचें रेकॉर्डिंग चालू आसलें. म्हजे सवें म्हजी बायल म्हजी सासूमाय म्हजी आवय म्हजो भाव म्हजो खास इश्ट आयिल्ले. म्हजे सवेंच राजीव खंडेलवालाक फूड करून बसुल्ले. जायते म्हजे अभिमानी वसपी लोकां सवें फाटल्यान बसुल्ले. भोवशा एका फामाद साहित्यकार जावन कोणेंय इतले मुखार पावचें हेंच पयले फावटी. पयल्या रावंडांत 10 लाख दुसऱ्या रावंडांत 25 लाख येदळस जिखून जाल्ले. हांवें फुडल्या सवालाक सारकी जवाब दिली तर 50 लाख तशेंच अखेरीच्या सवालाक सारकी जवाब दिली तर 1 करोड रुपया. पूण हांवें दिल्ल्या सवालांत म्हजे सवें बसल्यांच्या तोंडांत सयत एका तरांचें अपराध चिंतप दिसचें म्हाका कित्याक की उठून दिसतालें. बूक म्हज्या थोड्या भोव फामाद बुकां पैकींतलो एक. कशें समाजेंत काम नासतना वा काम होगडावन गेल्लें काम सोदूंक प्रयत्न करतात म्हणल्याचेर हांवें बरयल्लो बूक तो. आनी तें सवाल हेस बुकाक संबंदीत जाल्लें. तुजो एक खास मित्र जेन्ना परगांवांत काम होगडावन आसले वेळार एका नोकरी दितल्या कंपनीक एक रेफरन्स व्यक्ती जावन रेफरन्स दिवंक विचारले वेळार तुवें ताका कुमो करचे बदलाक फाटल्यान ताचीं नकलां करून ताचे तावन तुज्या पुरस्काराचो संभावनाचो दुडो वसूल केल्लो ही म्हणलें सवाल तें. हांवें सतच विचारूंक आसलें आनी हें बिल्कुल सत जावन आसलें. हांव साहित्याक आयिल्लोच नांव आनी दुडू कमावंक म्हाका दुडू जाय आसलो. म्हज्या इश्टां समोर म्हजी प्रतिश्ठा स्थापीत करूंक म्हज्यो खाणयो हेर बसांच्या लोकां समोर पावोवंक म्हाका दुडू जाय आसलो. आनी ही बसावणी केल्लो तो संपादक आतां काम होगडावन घेवन म्हाका बसयलो दुडू तशेंच संभावन सयत दिनासतना म्हजे लागींच कामाचे रेफरन्स मागतलो. आनी हांवें हेरां सवें हेरांपर्यंत त्या संपादकाची नकलां केलीं हें सांगूंक म्हाका धैर्य आसा. म्हजे सवें बसली मात्र न्ही लोकांनी सयत चिंतनातले परी वय म्हणली जवाब हांवें दिल्लीस खिणान मावन मावन कोणाच्या तोंडांत एक शब्द ना. एक फामाद बरोवपीन उसारिल्लें प्रामाणीक सत्य जावन आसलें. म्हजो शेवट सुडाळ आसलो 1 करोड. राजीव खंडेलवाल फुडल्या सवालाक विचारूंक वायतो जालो. तुजो निश्कळ जिणी बूक 2 भासांनी अनुवादीत जाल्लो भोव फामाद बूक
आता तुका सवाल हें तुज्या काजरी जिणये भायर तुवें हेर बायले सुवें लैंगीक संबंद दवरलाय. हें सवाल आयकून म्हजे सवाच्या सर्वांच्या तोंडाचो छारो सो बदल्लो. हांवें दोळे दामपुल्ले तरी म्हज्या मोतीन तूं म्हज्या बायलेचें, म्हज्या सासूमायचें, म्हज्या आवयचें रुपण येतालें. ह्या सवालतान पळून दव्या म्हणली बोगणां येतालीं. पूण एक खरड शेवटान म्हाका कुड्ड केल्लो, म्हाका मोनो केल्लो, म्हाका केप्प केल्लो. हांवें सत उसारूंक आसलें. कॅमेराचो फोकस एकेकल्यांचेर गुवन आसलो. म्हज्या मोतीन तूं बोगणाची लारां सयत गुवन आसलीं. एक फामाद साहित्यकार आनी सताचे फूट. पूण म्हज्या साहित्यीक व्यक्तित्वाक नागणें करचें सवाल हें वय. हांवें परत तिस्स जाप दिली. आतां मिशिना लागीं कॅमेराचो फोकस गेलो. मिशिनान थोड्या सेकंडांनी पासवो दिवळसो जळयलो. परत म्हजी जवाब सत जावन आसली. लोकांच्या थाळयांचो आवाज परत सालभर आयकूंक लायलो. पूण त्या आवाजा मदें म्हजे सुवें बसलेल्यांच्या काळजांतलें मौन रुदान म्हज्या कानांनी गाजतालें. पूण हांवें म्हजो शेवट पावोवंक आसलो. 50 लाख जिखल्या तुका उल्लास. आतां उरलो फकत एकच सवाल. तुका 1 करोड रुपया दिवंक सोदचें सवाल. पूण तें सवाल विचारच्या आदीं एक ल्हान ब्रेक. राजीव खंडेलवाल उलोवन आसलो. ब्रेक जावन पाटी आयिल्लेंच मुखलें सवाल तयार आसलें. तुज्या 40 वर्सांच्या साहित्यीक जिणेंत तुका जायते पुरस्कार लाभल्यात. पूण सांग, हांतले कितले पुरस्कार तुज्या प्रामाणीक ह्या साहित्यीक योग्यतेक मेळ्ळ्यात आनी कितले तुवें तुज्या लॉबीक खावोवन घेतल्यात? भोव कठीण सवाल हें जावन आसलें. सत सांगचें तर सवालाच्या की हांवें दिवंक अशी जवाब कठीण जावन आसली. हांव मन घट करून बसलो. हांवें सत सांगूंक आसलें तेन्ना मात्र हांव म्हज्या शेवटाक पावोवंक सोदतो. हांव फकत हांव आनी म्हज्या शेवटा विशीं मात्र चिंतालो. जैतवंत जावंक हांव कितेंच करूंक फाटीं सरचो न्ही. पूण ह्या म्हज्या जैताच्या शेवटाच्या वाटेन म्हजे सुवें आयिल्ली जी म्हजे सुवें जिणेंत सांगात दिल्ली, सांगात दिवची, म्हजे तावन कसले बंदपास भोगून आसात म्हणलें चिंतप एक घडये म्हज्या मोतींत उदेलें. ह्यो दळमणसर म्हज्या साहित्यीक प्रतिभेचेर, म्हज्या जाणवायेचेर, म्हज्या गिन्यानाचेर अभिमान भोगल्ली वा भोगची सर्व आज म्हाका खरेपणी वळखतात. हांवें सत उसारलें कित्याक तेंच सत म्हाका त्या जैताच्या शेवटाक व्हरून पावोवचें सत. पूण ह्या जैताक हांवें दिल्लें वा दिवंक अशें मोल कितलें? म्हज्या मतीन पयले फावटी कावजिणी उदेली आनी हांवें जवाब दिली. हांव क्विट करूंक आशेतां. आय वॉन्ट टू क्विट. देव बरें करूं. मुखार आयकोवप्या, तुका ही काणी खायस जाली तर दया करून तुजे विचार आमकां बरय. देव बरें करूं.